जी कंप्लेन लॉन्च केल्ली कुड्डी विके सोसायटीचेर 23 ऑगस्ट 2023 तेन्ना आज हांव केपें झोनाचो युनिट इन्चार्ज अमेय धाकणकाराक वचून मेळ्ळो. तेणें म्हाका ओरली सांगलेलें की कुड्डी विके सोसायटीचें आमी इन्स्पेक्शन करतात आनी इन्स्पेक्शन रिपोर्ट ऑलरेडी आमचे कडेन पावलेडेन आसा अशें तेणें म्हाका आतां सांगलेडेन आसा. आतां आमी खुबसो टायम दिलो की कॉपरेटीव एक्टाचें व्हायलेशन कुड्डे विके सोसायटी जाल्लेडेन आसा आनी कुड्डी विके सोसायटीचो जो चेअरमॅन आसा फ्रांसीस फिलीप मास्कारेन्हस हो कोण तरी एक लोनवाल्याक शुअरिटी रावला आनी तेणें लोन फारीक केल्लो म्हणून तो रिमांयडर धाडटा. हेजेर कंप्लेन हांवें लॉन्च केल्ली आनी ते कंप्लेनीचेर आज RCS रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटी इनिशिएटीव घेवपा साठी तेजेर एक्शन घेवपा साठी एप्रोप्रिएट एक्शन घेवपा साठी प्रोसिजर चालू करता. आतां हेका एक आमकां खबर आसलेलें की हें डिले करपाचें पूण डिले करपाक आमी दिल ना. आमी फॉलोअप करीत आसलेले. हांव डेली केपें वयतालो, पणजे गेला, RCS डायरेक्टरा मेळ्ळा, एसिस्टंट डायरेक्टरा मेळ्ळा, CO मेळ्ळा. ह्या मॅटराचेर हांव वेळोवेळी सामकें 100% फॉलोअप करता. आतां हितून भितर मेन मुद्दो असो आसा की जे पळय गजाल्यो घडलेडेन आसा कुड्डी विके सोसायटी भितर. नंबर 1 की तेणें RCSचे फायनान्शियल एप्रुवल घेनासतना थंगा कितलोसो पयसो आपल्या पावराचे युटिलायज केलो. तेणें आपल्या फायद्या लागून, आपल्या फॅमिलीच्या फायद्या लागून खुबश्यो अश्यो त्या कुड्डी विके सोसायटीचे कायदे तेणें व्हायलेट करून उडयलेडेन आसात. नंबर 3 जो पळय स्पेशल ग्रांट शेतकऱ्यांक दिल्लो गव्हर्मेंटान संजीवनी साखर कारखानो स्टॉप जातरेत तो त्या ग्रांटाचो सारको कितें आसा मॅटर, अकाउंटेबिलिटी कितें आसा, खंयच्या शेतकऱ्याक कितलो लोन दिल्लो, तेगेलो स्पेशल ग्रांट कितलो तेगेल्या अकाउंटाचे क्रेडीट जालो, कितलो बॅलन्स उरलो, कितले इंट्रस्ट हें कॅल्क्युलेट केल्लें, कितली रिकवरी केल्ली आनी कितलो आउटस्टँडींग आसा हो बँक स्टेटमेंट आजुनी तेणें खंयच्या शेतकऱ्याक आजुनी इश्यू केलो गेलो ना. आनी तेणें 5वो मागे पॉयंट आसा, तेणें ते संस्थेची एक हडपशाही म्हळ्यार कितें की दबाव तंत्र तेणें चालू केलेडेन आसा आनी तेणें अशें दाखयलेडेन आसा की आपूण एक आपले शिवाय आनी कांयच ह्या सांगे भागांक ह्या कुड्डी विके सोसायटीक कांयच आपल्या शिवाय कोणाच्यान कांय करूंक जायना अशें तो करून दाखयता. तेजेर जेन्ना हांवें SP कंप्लेन केली की हांव शेअर होल्डर आसा काय कितें ते हो सांगता हांव शेअर होल्डर ना, पूण तेणें म्हाका हांव कोणा तरी शुअरिटी रावल्लो म्हाका रिमांयडर धाडलें. सो हे सगळे जे 7-8 पॉयंट जे आमी आतां रेज करताय ते कित्याक लागून की कॉपरेटीव एक्टाचें व्हायलेशन केलेडेन आसा. तो आपूण व्हडलो मसिया म्हणटालो, आपूण सामकें करतें फायनलायज. पूण आज आमचे कडेन अशें बसून एक गूड आमकां सापडलेडेन आसा की एक आमचे कडेन रसीट आसा. जेणें ऊस पळय तेणें कर्नाटका आतां व्हरपाक चालू केलें जो हलकंडी म्हणटाय त्या हितूंक कारखान्याक, त्या रसीटीचेर वयर सावन सकयल म्हळ्यार तेगेलें नांव. शेतकरी कोण तो खबर ना, ट्रान्सपोर्टर कोण तो खबर ना, हार्वेस्टर खबर ना. आतां तेणें फक्त कारखान्याचेर पसून आपलें नांव घालपाचें. तो पळय ऊस घालता हलकंडी काय लयला फॅक्टरी, तेणें आपलें नांव घालपाचें त्या कारखान्याचेर वयर. सो ही सगळीं फटिंगपणां आमी गेले 8-9 म्हयने जाले लोकां मदीं हाडटात विफो सांगमेच्या माध्यमांतल्यान आनी लोकांक आमी जागृताय करपाक सोदतात, चळवळ करतात आनी लोकांक सांगपाक सोदतात की हें कित्याक लागून एका उसाची गोडी म्हणटात, एका सेल्फ बेनिफीट म्हणटात, हो शेतकऱ्यांचो मशिया न्हू. जेन्ना ते पयर आझाद मैदानाचेर वचून बसले कित्याक नरेंद्र सावयकार येयलो ना तुमचे फुड्याक, फॅसिलिटेशन कमिटीचो चेअरमॅन नरेंद्र सावयकार कित्याक येयलो ना, तुमी ताका कित्याक आपयलो ना. तुमीच तेजो रिजिग्नेशन मागताले, तुमीच तेजे ऊस उत्पादक संघटनेचे जे आझाद मैदानाचेर बसलेले तेगे रेजिग्नेशन मागताले. तुमी घेयले तेगे रेजिग्नेशन मिन्स हे सगळे जे पॉयंट आसात हे कॅल्क्युलेट जातात. हेका लागून विफो सांगे प्रशांत गांवस देसाय आमी तडकाफडकी आमी हेजेर आवाज उठयताय आनी आवाज उठोवपाचें कारण इतलेंच की गोंयच्या शेतकऱ्यांक न्याय मेळपाक जायो. तेजेर जे कंप्लेन आमी केलेडेन आसा ते रिगार्डींग एग्रीकल्चर माध्यमांतल्यान हे बेश्टी केलें ना आमी तेजे कंप्लेन. आमकां सगळें खबर आशिल्लें
की तो कसो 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 वेव्हार करता तो आमकां 100% खबर आसा म्हाका की तो खंयचे तरी कॉपरेटीव एक्टाच्या ऑफिसरा मेळून आसा तें एक्सपोज जातलें थोड्या दिसांनी कोण तो मनीस आमकांय बी कळटलो पूण सांगपाचें तात्पर्य इतलेंच आमी एक केस कशी माघार घेवची नात आनी हे केजीचो आमकां 100% न्याय मेळटलो इल्लोसो वेळ जाला तें बी आमकां खबर आसा पॉलिटिकल ग्राउंडाचेर थोडोसो वेळ जाल्लेडेन आसा पूण आमी कुड्डी विके सोसायटीचेर आमगेली कटाक्षान नजर आसा आमी ताका वगीर रावचे नात सांगपाचें की सांगे भाग कुड्डी विके सोसायटीचे शेअर होल्डर्स अकाउंट होल्डर्स लोन होल्डर्स एफडी होल्डर्स तुमी शिथिदान रावात तुमचे पैशांची तुमी सारखे व्यवस्थित तुमी ताळमेळ बसयात डॉक्युमेंटेशन घेयात सोसायटी कडच्यान पूण सांगपाचें तात्पर्य म्हणल्यार की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जे आसात आज तेंच्यांनी एक ब्र काडपाक जायना सो इतलो म्हणजे कायदो हेणी असो मेंटेन करून दवरलेले आसा हे गोंया बारकेलें आमगेलें ह्या बारकेशा गोंया भितर जर इतले मोठे विचारा लोक आसाय जाल्यार आमचे सारखे बारीक लोक बीन हेंचे फाटल्यान धांवपाची आमी तयारी आसाय समजपाची गरज ना की आमी 2 दीस वगीर रावताय आनी 2 दीस उलयताय म्हणटालो मरे तूं 10 लाख आमी मागताय आदी मरे आमकां 10 लाख हाडून दी तुजे कडेन आसा जाल्यार फॅक्टरीक ऊस धाडटा तूं आमकां सगळें खबर आसा तूं हें ऊस खंयचे रेटीन व्हरता तो कसो ट्रान्सपोर्टेशन शेतकऱ्यांक कितें दिता कशी रसीद दिता खानापुराक खंय ऑफिस गायलेडेन आसा 500 रुपया कोणा पावताय ह्यो सगळ्यो गजाल्यो आमकां सगळ्यो म्हायती आसा ईच एंड एवरी गजालीचेर आमगेले कटाक्ष लक्ष आसा तुवें शेतकऱ्यांक लुबाडून शेतकऱ्यांचेर अन्याय करून गोंयचो ऊस उत्पादकांक तुवें नाश करून उडयलेडेन आसा आनी तेजो फायदो तुमी संजीवनी साखर कारखान्याच्या माध्यमांतल्यान तुमी गेलेडेन आसा आनी ताका दिसता आसतलें की आपूण आज जें कितें करता तें आपल्या फुडल्या काळाक फुडल्या वेळाक आपल्या बऱ्या पडटलें ना तुका पडचें ना तुवें जो पळय अत्याचार केलेडेन आसा तो सामको हानिकारक आसा सामको शेतकऱ्यांच्या उद्वस्थाचो आसा तेन्ना हांव विफ सांगेमाच्या माध्यमांतल्यान ही मेसेज घालपाक सोदतां की सांगेच्या भागांक की तुमी तुमचे नांवावयली रसीद मागाय तुमच्या शेतकऱ्याली नांवाची जो शेतकरी काबाड कश्ट करता जो शेतकरी 12 म्हयने उसाची राखण करता तेगेल्या नांवार उसाची रसीद जावपाक जाय तेणें आमचो गोंयचो ऊस संजीवनीच्या काट्यार कित्याक जोखलो ना तो म्हाका जोख म्हणटालो गेल्या वर्साक 23 आतां तेणें कित्याक जोखलो ना फ्रांसीस फिलीप मास्कारेन्हासान गोंयचो ऊस लयला जे कर्नाटका ऊस वयता तो संजीवनीच्या काट्यार कित्याक जोखलो ना तो पयलीं सांगतालो आपूण कॉन्ट्रॅक्टर न्हू तो कॉन्ट्रॅक्टर न्हू जाल्यार ते हलकंडी म्हणटाय ती त्या फॅक्टरीचे रसीदीचेर तूं शेतकरी म्हणून आसा तूं ट्रान्सपोर्टर म्हणून आसा तूं ड्रायव्हर म्हणून तूंच दाखय तुगे नांव सगळीं नांवां तुगेलीं घाल मिन्स तुका समजतलें की फुडें हें कितें मॅटर आसा तें कळ्ळें तुका 2 दीस बरें आसाय म्हणून तुगेले 2 दीस बरें वचपा नाय समजून घे विफ सांगमांतल्यान आमी मेसेज दितात प्रत्येक सांगे भागाच्या शेतकऱ्यांक तुमी तुमच्या नांवावयली रसीद ते काडून दिवपाक लायाय तेन्नाच कळटलें हें मॅटर कितें आसतें आनी तेजें सिक्रेसी कितें आसती